भाग्यवंत कुर्साचे कुरवीन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्पनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजी सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावच्या खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्या. ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी होत म्हूण आमी मागताव. त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय. तुज्या ताबेन म्हजी मोत उजवाडाय. म्हाका राख सांबाळ आनी चलय. आमेन. Psalm chapter 136 verse 4 आमकां म्हणटा ह्या सकाळीच्या वेळार आज आयताराचो दीस जावन आसा. विशय असो दीस जावन आसा देवाक अर्घ्य दिवया. सोमारात हांव शनिवार पर्यंत आमी काम केलां. आज विशय घेवचो दीस जावन आसा. कुटुंबादारा सांगाता मेळचो दीस जावन आसा. इगर्ज वेचो दीस जावन आसा. थंय एकामेक मेळचो दीस जेजुले उलोवचो दीस जावन आसा. आज उतार म्हणटा एकलोच तो असर्या करता कित्याक ताचो मोग सासना थकता. एकलोच तो असर्या करता. एकलोच तो असर्या करता. असर्या करता म्हणजे म्हाका उडास आसा. 3 वर्सां पयले एक फावटी हांवें म्हणलें आयताराचो दीस भाग्यवनपणी सांबाळया. मात्र न्ही आयताराच्या दिसा बरी कामां आमी करया. 3 वर्सां जावन लास्ट हांव कन्वेन्शना मँगलोर गेल्ल्या वेळार हे भयण म्हणा लागली 3 वर्सां एंटायर आमचे कुटाम 1.5 घंटो 2 घंटे आमी हॉस्पिटलाक विजीट दिता. 3 वर्सां जावन कंटिन्यू. कित्याक आमी थारयलां काजार आसूं दी फंक्शनां आसूं दी एक दिसा आमी सकाळीं वचून येता नाजाल्यार दनपार वता. कांयच ना अर्दे वर म्हणी 2 पेशंट म्हणी पळोवन कितें आमचे कडेन आसता इल्लेशें आमी तांकां दिवन तांचे कडेन उलोवन येता. कित्याक फाटल्या 3 वर्सां आमी कंटिन्यू करना आसा. तशेंच तुमच्या जिवितांत ती आयताराची बरी कामां किती भावणी तुमी करता जावं फ्रो. इगर्जेंत एक जावन आसा जावं फ्रो. सांत विशेंत पावलाच्या जमती आसा जावं फ्रो. आनी खंय जायतीं कामां करना आसात तुमी. बरें म्हज्या मगाचें न्हू. कित्याक तसो बरो देव आमच्या करण्या प्रमाणेच आमकां आशिर्वादीत करतलो. बेसवानी भरतलो. दैवीक कृपेन भरतलो. एक कडेन आमचे दोळे धांपया. देवान हो दीस आमकां दिल्ल्या खातीर आमकां राखून व्हेल्ल्या खातीर सांबाळून व्हेल्ल्या खातीर ताच्या मोगान एक केल्ल्या खातीर ताका आमी अर्घ्य दिवया. बापा तूं विस्वासी आनी दयाळ. तूं काकुदार. तूं तुज्या भुरग्यांचो मोग करताय. तुज्या भुरग्यांक राखून व्हरताय आनी सांबाळून व्हरताय. बापा आज तुज्या कृपेन आमकां भरलाय. तुवें सगळो हप्तो तुवें आमकां राखून व्हेल्याय सांबाळून व्हेलाय. तुवें केल्ल्या सर्व उपकारा खातीर आमी काळजांत तुका अर्घ्य दिता वाकंठा दिनवासता. म्हज्या मगाचे न्हू आज अपुरबायेचे
देवाचे उतार आमकां म्हणटागी पळया आयझाया चॅप्टर 43 वर्स 1 आमी वाचला जायत्या फावटी. आज एक फावटी परतून ह्या आयताराच्या दिसा आमी नियाळ करतना उतार म्हणटागी तर आतां जाकोबा तुका रस्तलो सर्वेस्पर अशें म्हणटा. जाकोबाच्या जाग्यार तुजें नांव दवर. तुका रस्तलो सर्वेस्पर आज प्रत्येक लिना स्टीवन जॉर्ज आज जण एकले आमकां म्हणटा पळय तर आतां जाकोबा तुका रस्तलो सर्वेस्पर अशें म्हणटा. इस्रायला तुका आकारलेलो सर्वेस्पर अशें सांगता भिया नाका कित्याक हांवें तुका सोडयला. आज म्हजी ल्हानशी एक मोटवी शिकून ही जावन आसा हांवें तुका सोडयला. म्हणया हांवें तुका सोडयला. म्हणया हांवें तुका सोडयला. म्हणया हांवें तुका सोडयला. आज पुरबायची उतर हांवें तुका सोडयला. खंय जावं म्हज्या मगजच्यान विंगड विंगड अस्कत काय नाही बुडोवन आसां. विंगड अस्कत काय आमी रेवडोवन आसां. विंगड अस्कत काय आमी सकयल पडोवन आसां. जावं फुडें आमकां कोणें सकयल घाला. एक ल्हानशी काणी हांव तुमच्या मुखार दवरतां. एक दीस कासव म्हळ्यार टोटायस एक पुटी कासवा कडेन पेटान म्हणलें खंय गे आमी चॅलेंज केली आमचे कडेन जायती म्हणून चॅलेंज घालतात. आय तूं कांय कामां आसोन पट्टू तूं म्हणटात भुरग्यांक म्हणटात हांव बापय तुवें लायफांत वयर येयल्या बरी न्ही 9 वरां म्हजें न्हिदतें त्या दळांनी तुवें वयर येवचें. जायते फुडें आमच्या भुरग्यांक की म्हणटात. हे फुडें पळय म्हज्या मगाच्यान एका कासवाक एक पेटो म्हणलो खंय तूं कांय कामाचो न्ही पट्टू. ताका कासव तर चॅलेंज केली हेंगी येस पेटो येस डन. आनी चॅलेंज अशें जालें की वो कासव इवन टोटायस म्हणलो खंय पळय ते मुखार एक गुडो दिसता. तो गुडो दोंगर त्या दोंगरा लागीं हांवें तुवें पावोवंक जाय. पेटो म्हण हे तेच डन नो प्रॉब्लम्स या. तेन्ना पेटो म्हणलो एक घडये भितर हांव पावता नो प्रॉब्लम्स जाय आमी आतां सुरू करया आमची जर्नी. कित्याक म्हण थंय त्या दोंगरार वचून पावोवंक जाय. हे म्हजें तुवें चॅलेंज जाय. दोगी जाण सुरू केलें पेटो सांगलो एक काम कर बेश्टें म्हणून तुवें म्हजे कडेन चॅलेंज केलें एका तूं मुखार वच आनी हांव येता फाटल्यान आरामार. आनी सुमार मुखार गेलो आनी पेटो ताचे सांगाता गेलो आनी इल्लो मुखार गेलो आनी पेटो बरें करून ताका तमाशे करूंक लागलो. आनी कितले सायबा तूं स्लो चलता कितले चलोन मुखार वेताना पेटो थटाक करून रावलो खंय. कितें करचें म्हूण कळोंक ना. कित्याक म्हणल्यार रे त्या दोंगराच्या इल्लेशा मुखार एक न्हंय वळोन येताली. इतल्या फोर्सान ती न्हंय वळोन येताली की पेट्याक उदक पळयल्यार भिरांत दिसताली. त्या खातीर पेटो थंड रावलो. कासो उपयोन शीदा दोंगरा तडेर वचून पावलो. म्हज्या मोगाच्यान एक ल्हानशी एक काणी आमच्या जिवितांत जायते पुटी तशेंच घडटे आसा. जायते आमी दुसऱ्या चॅलेंज मारतात. जावं आमकां कोणें चॅलेंज मारला उडास दवरा. देवाक इम्पॉसिबल म्हणलें कांयच ना. जावं फुडें तुवें जिवितांत कोणें चॅलेंज मारला जावं फुडें तूं सकयल पडना आसाय अय्यो ते दोंगराले म्हज्यान पावूंक जायना गी म्हणून जायते फुडें आमच्या मोतीत आसा. जावं फुडें आमी कोणाक चॅलेंज मारला तूं खंय कांय कामां आसून युजलेस. आमकां कोणें सांगलां युजलेस. हांगा म्हणटा उतार हांगा तुमचें नांव दवरा. हांगा जाकोबा म्हणटा तें तुमचें नांव हांगा म्हणटा गे तर आतां जाकोबा तुका रस्तलो सर्वेस्पर अशें म्हणटा. तुका त्या देवान रचला. न्हय लैंगीक संबंदान न्हय बेबदेपणान न्हय म्हज्या मोगाच्यान पातकाच्या सांकळेन. त्या खातीर म्हज्या मोगाच्यान ह्या आयतारा नियाळसो दीस जावन आसा आमचो. आयतारा बऱ्या रितीन मिसाक वचून आज आमी नियाळोंक जाय. एका म्हयन्याक म्हण एक फावटी हांव कुमसार जाता गे त्याच वतोन येता रेवडोन आसा गे. आज तुका चॅलेंज मारता जावं फुडें कितलीं जाणां कित्याक तूं सकयल पडलाय. उडास दवर परतून तुका तो देव आज आदार दिता. परतून तुका सकत दिता तो देव. आनी हांगा म्हणटा की तर आतां जाकोबा तुका रचलो सर्वेस्पर अशें म्हणटा. इस्रायला तुका आकारलेलो सर्वेस्पर अशें सांगता तूं भिया नाका कित्याक हांवें तुका सोडयला. हांवें तुका तुज्या नांवान हांवें आपयला. तूं जावन आसाय मोजस. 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 मोजस तूं मोजो. कोणीय तुका युजलेस म्हणून दी. कोणीय तुका सांगून दी आनी कितेंय म्हणून दी. म्हज्या मगजच्यान सुमार तेंपा पयलें हांवें कन्वेन्शनाक गेल्ल्या वेळार हांवें पळयल्लें एका
बेबद्या व्यक्ती तो कशी येता आसतना कशें आयिल्लो कित्याक सगळे वस्तू पळय कशें की इवन ब्रदर म्हजे रे माग हांव मस्त पियेता सकाळीं पियेता दनपारां सांजेर पियेता हांव कोणाकी नाका कोणी म्हाका लेखी नात म्हज्या घरांच म्हाका एंट्री ना तसलो मनीस जस्ट म्हणालो म्हाका माग आनी हांवें मागलें हांवें सगळें बरें चिबीचें कित्याक म्हणल्यार कोणाकी नाका जाल्लो जावं फ्रो देवाक तूं जाय सगलो व्यक्ती जावन आसाय जाय सगलो व्यक्ती कन्वेन्शन जालें भिकार नाका कन्वेन्शन आसा जालें म्हज्या मोगाचें न्हू जावन हांव लास्ट पडटा रिटिडेंत आसतना बारीक बरें शर्ट पॅन्ट दाडी आनी कारण एक सोबीत व्यक्ती मेळ्ळो आनी म्हणालो ब्रदर तुका उडास आसा गे सर म्हाका कितले लोकां पळयता कोणाची उडास आसता ताका म्हणालो गे हांव भिकार नाका कन्वेन्शना मेळ्ळो सगळे दाडी सगळे वाडयल्ली कशें आसता पिंजले कोणाक नाका जाल्लो व्यक्ती म्हणटालो यस म्हाका उडास आसा हांव तोच जावन आसा म्हज्या मोगाचें तुजें रूपच चेंज द जिवीतच चेंज तो म्हणूंक लागलो की म्हाका लिव्हराक सूज आयिल्ली कोणेंय म्हूण हॉस्पिटल एडमीट केलें आनी डॉक्टर कंडिशन तुजें बॅड आसा म्हणून ह्या प्रत्येक गव्हर्मेंट हॉस्पिटलांत ट्रिटमेंट चालू जालें म्हजें बऱ्यांतलो बरो डॉक्टर मेळ्ळो आनी तो डॉक्टर क्रिस्तांव असो तो डॉक्टर म्हणालो कित्याक मरोंक आशें तें देव तुजो मोग करता जिये तूं बरो जाताय हांव इल्लो रिकवर जावं सुरू जालो हांव पडटा रिटिडेक आयलो पडटा रिटिडेक कंप्लिटली म्हजें जिवीत हांवें सरेंडर केलें आतां सगळ्यांचो मोगा असो हांव जाला सगळ्यांक आदार दिता म्हाका बरें काम मेळ्ळां ब्रदर देवान म्हजेर आशिर्वादीत केला म्हज्या मोगाचें न्हू जिवीत बदलूंक एक घडी जिवीत बदलितना आमचें रूपच बदलाता जेन्ना भितर तर हांव बदलाता जाल्यार भायलें सगळें रूपच चेंज जाता हे व्यक्ती पळय तेजो टॉप मनशां बरें दिसता म्हाका शॉक त्या दीस मेळ्ळो व्यक्ती की हो म्हज्या मोगाचें न्हू आज आमी प्रत्येक तरा हे सलवणेंतन बाचावी जोडयेचें जाल्यार आमकां म्हणटा की साम चॅप्टर 91 वर्स 1 म्हणटा की जो मनीस परमोन्न देवाच्या आश्रयांत रावता जर तूं देवाच्या आश्रयांत रावताय ताका होंदवण जी येताय ताच्या मोगान एक जावन रावताय जाल्यार आनी सर पदवीधराचे सावळेंत तूं वस्ती करताय ताच्या सावळेंत तूं वस्ती करताय जाल्यार व्यक्ती म्हणा लागलो पयल्या रिटिडेंत एका प्रत्येक डॉक्टराचे उतार म्हज्या काळजांत रिगले त्या दिसा देवाच्या आश्रयांत हांव रावलो म्हाका तिनी पटी पिया नाल्यार जायना म्हजी शिरो कामताली ते डॉक्टरान बरें वखद म्हाका दिलें म्हाका कळीत ना देवच आपल्या दुतांक धाडिल्ल्या बरी तो डॉक्टर म्हजे कडेन उलय लागलो पळया थोडे डॉक्टराच्या रुपारी देव तुज्या जिवितांत उलोवंक शकता नर्साच्या जिवितांत नर्सा द्वारे जावं फुरो आनी कोणा द्वारे देव आपल्या दुतांक धाड उलयता आनी प्रत्येक व्यक्ती म्हणालो एक उतार म्हजे काळीज बदलिले आज म्हणटा की उतार पळया जो मनीस परमोन्न देवाच्या आश्रयांत रावता आनी सर पदवीधराच्या सावळेंत वस्ती करता आनी तो म्हणटा की तूं म्हजो आसरो आनी म्हजे कोटे तूं म्हजो आसरो आनी म्हजे कोटे तूं म्हजो आसरो आनी म्हजे कोटे पळया म्हज्या मोगाचें न्हू तूं म्हजो देव तुजे दवरता म्हजो विश्वास तुजेर दवरता म्हजो विश्वास तुजेर दवरता म्हजो विश्वास आज आयताराच्या दिसा त्या सर्गेच्या बापायचे विश्वास दवरया पेट्यान कासवाक म्हणल्या बरी आमी कोणाक म्हणचे नाका युजलेस म्हणचे नाका तूं बेबदो तूं कांय कामां आसूं न्हय बेबदोत एक दीस तुज्या गरजेक पावतालो कांयच ना म्हणली भुरगींच तुका लास्ट म्हणचे सांबाळ करूंक पावताली त्या खातीर सांगा तूं देवाच्या दोळ्या मुखार मोलादीक म्हणया तूं देवाच्या दोळ्या मुखार मोलादीक म्हणया तूं देवाच्या दोळ्या मुखार मोलादीक आज कोणी मेळोवन दी कोणी आसूं दी इवन तुज्या कुटुंबादाराक तुज्या घोवाक तुज्या बायलेक सांग तूं देवाच्या दोळ्या मुखार मोलादीक तूं देवाच्या दोळ्या मुखार मोलादीक एक उतार आज तुमच्या तोंडांतल्यान येवंक जाय अरे तूं तसो तूं असो आनी कितें तुवें लायफांत वयर येयल्यार बरी ना नॅगेटीव बंद करा पॉझिटीव म्हणा तूं देवाच्या दोळ्या मुखार मोलादीक म्हणया तूं देवाच्या दोळ्या मुखार मोलादीक आज एक वर्ड आमच्या तोंडांतल्यान येवंक जाय तशेंच आज दनपारां प्रत्येक तरा कुटुंबादार विशेष आराधना कुटुंबादार सांगाता मेळून आमी त्या जेजूक आराधन करया देवाच्या दोळ्या मुखार आमची कुटुंबां मोलादीक जावन आसात आमेन म्हज्या मोगाचें न्हू ह्या गायनान भाग घेवया दोन टेस्टमनी आमी आयकुया स्तुती करूया
जेजूच्या माना खातीर हालेलुया गावन वरसिया करून ताची स्तुती गीत गावन स्तुती करूया जेजूच्या माना खातीर हालेलुया गावन वरसिया करून ताची स्तुती गाऊया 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 स्तुती गाऊया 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 स्तुती गाऊया गीत गाऊन स्तुती करूया जेजूच्या माना खातीर हालेलुया गाऊन वरसिया करून ताची स्तुती वाक्याचो मोग ताणे केलो आमचे खातीर तो कुरसार मेलो वाक्याचो मोग ताणे केलो आमचे खातीर तो कुरसार मेलो पातकातावन म्हाका मुक्त केलो स्तुती ताची गावच्या तयार केलो पातकातावन म्हाका मुक्त केलो स्तुती ताची गावच्या तयार केलो गीत गावन स्तुती करूया जेजूच्या माना खातीर हालेलुया गावन वरसिया करून ताची स्तुती गाऊया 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 स्तुती गाऊया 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 स्तुती गाऊया गीत गाऊन स्तुती करूया जेजूच्या माना खातीर हालेलुया गाऊन वरसिया करून ताची स्तुती गीत गाऊन स्तुती करूया जेजूच्या माना खातीर हालेलुया गाऊन वरसिया करून ताची स्तुती करून ताची स्तुती करून ताची स्तुती प्रेज द लॉर्ड. हांव गोंयचो उलयतां. हांव टेस्टमेंट आमी गोवा लागून मुगे गोवा पासपोर्ट एप्लाय केल्ली गोवान पोर्चुगल पासपोर्ट तेगे पोर्चुगल पासपोर्ट कोण फ्रॉज केल्ली सो तेगे ती 6 वर्स पासून कांयच नासलें खबरू ना काय मागीर म्हाका म्हगे मामीन म्हाका बादर प्रकाशागे लिंक धाडलें आनी हांवें तें आयकतालें मागीर हांवें तें बादर प्रकाशा पेटिशन धाडलें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें बाजारान मागीर रोखडेंच आमी तें रिपीट करीत रावलीं रिपीट कोत्ता कोत्ता आमचें आतां नोव्हेंबरांचे 4 तारखेर म्हजे गोवाचे पासपोर्ट आनी BI कार्ड मेळ्ळें तेका लागून हांव दुनिया देवाक आर्गां म्हणटा आनी थँक्यू म्हणटा आनी बादर प्रकाशाकूय थँक्यू म्हणटा आनी तेजे टिमीकूय बी. हांव टेस्टमनी दितां. हांव मँगलोर जावन वायलेट म्हूण म्हाका केल्ल्या सर उपकाराक जेजू काळजां जावन हरगां पटयता. म्हजो पूत 20 वर्सां जावन पियोन हाल्लो घरांत झगडे करतालो. आतां सरो सोड 1 म्हयनो जालो. काळजां जावन हरगां पटयता हांव म्हज्या धन्या देवाक. म्हजे दुवेचे किडनी स्टोन गूण केला तशेंच ताचे 2 दांत काडटना रगला जेजून काळजां जावन हरगां पटयता. धाकटे दुवेक कितल्या कडेन इंटरव्यू दिल्ले जाल्यार ताका भायर वचूंक जावना. सडन ताचो काजार जावचो चेरको विजा काडलो. अर्गां तुका सुमे जेजू. तशेंच ताचें मेडिकल पास जालें काळजां जावन जेजूक अर्गां पटयता. जेजून केल्या सर उपकाराक अर्गां पटयता. म्हज्या पुताचे अपशेत जावन तकली सुजले. जेजून ताका आपणून गूण केले. जेजू काळजां जावन अर्गां पटयता.
तसेच प्रकाश ब्रदर धीमाकी आणि प्रकाश ब्रदराक काळजात हांव भरपूर जेजू ताका बेसावांनी भरून दी म्हणून डिवायन मर्सीक काळजात हांव अर्गां पठयता. थँक्यू जीजस, प्रेज यू जीजस, लव यू जीजस, अडोर यू जीजस, प्रेज द लॉर्ड. थँक्यू. साम 121 आम्ही जण एकले सांगात म्हणून उसारया आणि 2 टेस्टिमनी आम्ही ऐकूया. पर्वताचेर हांव म्हजे दोळे उबारता, खंयतावन येता म्हजो आदार, सर्वेस्परांतावन येता म्हजो आदार. ताणे रचला सर्ग आनी संवसार, तो तुजे पांय निसरोवंक दिवचो ना. जो तुका राखता तो निदाना, ना इस्रायलाचो राखणो निदाना जेमेना. सर्वेस्पर तुजो राखणो, तो तुका सावळी दिता. सर्वेस्पर तुज्या उजव्याक आसा, दिसाचो सूर्य तुका बाद करचो ना, आनी रातचो संद्रेम तुका त्रास दिवचो ना. सगळ्या वायटांतलो सर्वेस्पर तुका राखतलो, तो तुजो जीव राखतलो. तूं भायर भितर सरतना सर्वेस्पर तुका राखतलो, आतां आनी सदांकाळ. Hi, I'm calling from Australia. Firstly, I'm sorry to give this testimony so late, and I'm very keen to give this testimony. Last year in 2023, I came to know I was diagnosed with thyroid cancer and requires an operation. After listening to the doctor, I was sad and shattered, and all negative thoughts were coming in my mind. During this difficult time, my mom suggested me to see Divine Mercy prayers, and my husband's auntie, she mentioned to put a petition to the Divine Mercy group. We then sent the petition to the Divine Mercy group. Brother Prakash and his team gave me the word of God. I and my family kept on repeating this word of God. After a lot of challenges and difficulties, my operation was done successfully. Everything went well with the operation and the treatment. Now every 6 months I need to do the scan and blood test. I know and I have faith that God, Jesus, Mother Mary, Holy Spirit, they will save me from all the dangers and cure me completely from this sickness. Thank you and praise you, Jesus, for all the favors and miracles you have done in my life. Thanks to all the saints for interceding for me. Saint Padre Pio, Saint Anthony, Saint Mother Teresa, Saint Lawrence. Thank you to Brother Prakash and his team for praying for me and for the word of God. God bless you and your team. Praise the Lord. Hallelujah. म्हजें नांव टिना. हांव म्हज्या मावशेची टेस्टमनी दिवंक आशेता. म्हज्या मावशेची शॉप मस्त तेंपातान बड्याक वचून येतलें आनी आमी वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करन आसतनाच आतां तें शॉप बड्याक गेलां. देवान केल्ल्या उपकारा खातीर हांव देवाक आर्गां दितां आनी ब्रदर प्रकाश आनी तेज्या टिमा खातीर बरें मागतां. इकडे आमचे थोडे दामप्या बापा हो दीस आयचो आमी तुज्या हातांत समर्पीत करता आसतना तुजी कृपा आमच्या जिवितांत देवय बापा तुज्या पवित्र आत्म्यान आमकां बोर निवार वायटांतावन विघ्नांतावन केस्तितावन करगातावन बापा आमचो दीस आमचो आशिर्वादीत जावं दी बापा. बापा मागता आज पवित्रपणान जीव कृपाला बेबद्यापणांत अनिश्काळपणांत झगडेतावन करगातावन अनवरतावन इरायतावन बेजारायतावन आमकां सुटका लाभय बापा. आज कुटुंबां सांगाता मेळटा आसतना आमी आमच्या कुटुंबाचे उरते सकत देवे आमच्या कुटुंबांतलो मनोभेद थंड इरारा बेजाराय पयस कर. आमच्या भुरग्यांक आशिर्वादीत कर बापा. मागता बापा प्रत्येक तरान आज तुजी कृपा आमचे देवयत आसतना बापा आज कोणी कश्टांत पिडेन आसा अस्कत्या समाधाना इरारा बेजाराय आसा जड एकल्या भाव भयणीचे काकूत कर म्हणून तुज्या लागीं परतून मागता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मुखार न्हू आज दन परत 3 ta 4 विशेष आराधन कुटुंबादारा खातीर भुरग्यां खातीर तुमकां जण एकल्या हे 3 ta 4 ऑनलायनीर वतायचे आपोणे आनी बेसांवां जोड घेवया आमी. आमेन. परतच्या टेस्टमनी आमी आयकूया. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हांव ॲशल किजिया मंगळूर टावन हांव म्हजी टेस्टमनी दिवंक आशेतां. काल सांजे हांव क्लासींत पठयत आसतना म्हाका कठीण तकली पोटाबड आनी ताप येवन आसलो. हांव देवाचें उतर रिपीट करून न्हिदोंक गेलीं. मध्यान राती परत्यान म्हाका तशेंच जालें. हांव आनी म्हजी मम्मा देवाचें उतर कंटिन्यूस रिपीट करन आसलें. हांव सकाळीं उठतना म्हाका ताप आनी तकली पोटाबड नासलें. देखून इतले व्हड अजाप केल्ल्या धन्य देवाक हांव अर्गां दितां. काळजांतावन अर्गां दितां. थँक्यू जेजस. थँक्यू फादर.
Thank you, Holy Spirit. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. प्रेस द लॉर्ड हालेलुया. हांव मेबल मंगळूर टावन आमच्या ह्या जागांक धर्मिकांक नॉर्थान साबार कश्ट भोगूंक मेळो नाशिल्ले आनी ह्या जागाक बंदेन सयत गेल्लो अशें आमी डिवायन मर्सी टिमाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी आमकां देवाचें उतर दिल्लें. आमी हें हर एक फावटी मागून आशिल्लें जाल्यार कितेंच बदलावण जावना. परतान आनी परतान आमी मागलें आनी ह्याच लास्ट हप्त्यांत ते ह्या जागाक बंदेतान सुटका मेळ्ळें आनी तांकां देवचे थंयसर इजातान तांकां सुटका मेळोन आसा म्हूण कळ्ळें. त्या देखून सरस्परा देवाक बापा पुता आनी पवित्र आत्म्याक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. तशेंच म्हजें दुसरें टेस्टमनी म्हाका एक दीस वावराक येता आसतना मस्त वेळ जाल्लो आनी हांव वेळ पावल्यार म्हाका CL पडटी आसली. जेजू कडेन खालतेपणी मागलें आनी ताणें म्हाका टायमा करून पावयलें. त्या देखून हांव जेजू काळजंतावन अर्गां दितां. म्हजें तिसरें टेस्टमनी म्हज्या भुरग्याक एग्जाम कश्ट जाता शिकलें सगळें विसरोन वता म्हूण सांगून ताणें एग्जामाक गेल्लें. देवाचें उतर कंटिन्युअस हांवें मागलें आनी तेर्सा आमच्या संजेच्या तेर्सा वेळार आमी मागून आशिल्ल्या अशें म्हज्या भुरग्या बरें फलितांश फावो जालें. अर्गां जेजू तुका वंदन. जेजू तुका ल्हान आनी व्हड तशें साबार उपकार जेजून आमकां आमच्या कुटुंबान केल्यात. त्या देखून देवाक अर्गां दिता. अर्गां जेजू तुका वंदन. जेजू तुका आनी तशेंच डिवायन मर्सी टिमाच्या हर एका संदेशांच्या ताची आशिर्वादां आमी मागता. प्रेज द लॉर्ड. हांव गोंयसान उलयतां. हांव मुगेली गोवाची टेस्टमनी दिवपाक मुगेलो घोव फेब्रुवारीची 4 तारखेर ECG करपाक गेल्लो हॉस्पिटलान आनी ताणें ECG करून जातरी डॉक्टरान ताका सांगलें तुगेलो हार्टा ब्लॉक आहा म्हूण आनी ताका बेगीन हॉस्पिटलान एडमीट जाव म्हूण सांगलें. पूण आनी ताका थिंगा 6 टॅबलेट दिल्ल्यो खावपाक म्हूण बेगीन वच आनी एडमीट जाव म्हूण सांगलो. आनी तो मागीर घारा येयलो आनी म्हाका सांगपा लागलो. हांवें म्हणलें नाका तूं एडमीट जायनाका रावया आमी आनी तूं आनीक पाटी ECG कर म्हूण. आनी मागीर हांवें ब्रदर प्रकाशाक सांगलें. ब्रदर प्रकाश मुगे घरकारा पासत माग म्हूण ताका अशें सांगिल्लें म्हूण हॉस्पिटलान गेलो कडेन. मागीर ब्रदर प्रकाशान म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. पूण तें मागीर हांवें रीड केलें. मागीर दुसऱ्या दिसा मुगे घरकार परतून ECG काडपाक गेलो आनी त्या दिसाक हांवें 3 ते 4 1 hour प्रेयर अटेंड केलें आनी मागीर हांवें देवाको मागयलें चोय मुगे घरकार आमी कोणाचो आदार ना. मुगे घरकारान काम केल्यार आमी खावपाचें आनी मुगे घोवाक सारको नॉर्मल रिपोर्ट तूं दी म्हूण कांयच ताका मेळना आसतना. आनी तशें जालें. मुगे घोवागेलो रिपोर्ट नॉर्मल येयलो पूण मातशें हार्टबीट मेळ्ळें ताका आनी डॉक्टरान सांगलें तुका ब्लॉक बी कांय ना आनी ताका मेडिसीन दिलें तेणें आनी तो मागीर घारा येयलो. आनी मागीर हांवें ताका विचारलें. मागीर तेणें म्हाका सांगलें आपणा ब्लॉक बी कांय ना म्हूण. मागीर ताका मुगे घोवा सांगलें. हांवें सांगलें ब्रदर प्रकाशाक हांवें पिटिशन घाल्लें आनी हांव तुजे पासत हांव मागता म्हूण. इतलो व्हडलो देवान आमचेर उपकार केल्ल्या पासून thank you Jesus, praise you Jesus, I love you Jesus, and thank you brother Prakash, you too and your family and your entire team, them also I thank you very much. God bless you all. प्रेज द लॉर्ड. म्हजें नांव मारिया. हांव साकिनाकातावन उलयतां. हांव म्हज्या एक हिंदू फ्रेंडाची टेस्टमनी दिवंक आशेतां. ताच्या पुताक तीं काजार करूंक मुखार सरलीं पूण फावो ती सैरीक तांकां मेळनासली. म्हजे कडेन एक दीस फोन कर, म्हज्या पुता खातीर माग आनी म्हाकाय तुजे सांगाता मागूंक शिकय म्हणालें. हांवें डिवायन मर्सी ग्रुपाक मेसेज केलें आनी म्हाका जेनेसीस चॅप्टर 2 verse 18 वर्ड दिलें. हांवें कन्नड बायबलांत थावन तें वर्ड काड ताका दिवन धाडलें आनी ताका ताच्या घोवाक आनी ताच्या पुताक रिपीट करूंक सांगलें. हांवें तांचे सांगाता मागूंक लागलीं आनी ह्याच वर्साच्या जुलय म्हयन्यांत ताच्या पुताचें काजार जालें. बरें भुरगें देवान तांकां फावो केलें. एक अनभवती कुटुंबान देवाचें उतर कितल्या भावार्थान रिपीट केलें आनी देवान तांचें मागणें आयकलें. आमचो देव जिवन देव, जात कात पळयना, काळीज पळयता. सगलो संवसार ताची आमी भुरगीं. सगल्यांनी बरें जायजें म्हणली ताची आशा. ह्या हिंदू कुटुंबाक हात लावन तांकां बरेंपण लाबोवन आमचो भावार्थ आनिकूय वाडयल्ल्या खातीर हांव धन्य देवाक अर्गां दितां. तशेंच ही देवाच्या उतरांची रूच आमकां ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमा मार्फत
देवान आमकां फोवो केला. ताच्या खातीर देवाची दाराळ आशिर्वादां आनी जाणवाय तांचेर देंवोन दी. बरी भलायकी हर एकल्यांक फावो जावं दी म्हूण मागता. प्रेज यू जीजस. थँक यू जीजस.